फुडल्या कांय दिसां भितर वेंचणूक आयोग केन्नाय गोंयान वाळपय आनी पणजे पोट वेंचणुकेची घोषणा करपाक शकता। आयोगाची सुत्रां सांगता ते प्रमाण चवथीचे पयलीं म्हणजे 25 ऑगस्टाच्या पयलीं 16 ते 18 ऑगस्टाच्या दरम्यान केन्नाय वेंचणूक जावं येता। महत्वाची गजाल म्हणजे चवथीकडे कार्यकर्ते पक्षाच्या कामाक मेळप मुश्कील आनी लोकांचोय मूड चवथीचो म्हूण चवथी आदींच सगळें आटपून घेवपाची तयारी चल्ल्या। दुसरें म्हणजे 14 मार्चाक मनोहर पर्रीकरान मुख्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतिल्लो। ताका लागून ताणें 6 म्हयन्यां भितर वेंचणूक लडोवंक जाय। सप्टेंबरान ताका 6 म्हयने, मात चवथ 25 ऑगस्टाक अनंत चतुर्दश 5 सप्टेंबराक। चवथीच्या मुडान कार्यकर्ते आपलो उत्सव सोडून उमेदवारां बरोबर भोंवपाक कठीण, तशेंच सरकारी कर्मचाऱ्यांकूय ह्या दिसांनी ड्युटेर घालप शक्य ना। कळटा ते प्रमाण मुखेल उमेदवारांनी आपआपल्या मतदारसंघांनी प्रचाराक सुरवात केल्या। कांय जाणांनी तर कार्यकर्त्यांक चवथी पयलीं फ्री रावात म्हूण उलोय मारला। विश्वजीत राणेन काँग्रेस आमदारकी सोडल्या आनी सिद्धार्थ कुंकळकारान मनोहर पर्रीकरा खातीर पणजेचो सीट सोडला। गोंयचे विधानसभेन सध्या 38 आमदार आसात। प्रुडंटा खातीर महेश घाडी।